म्हज्या कुटुंबांत म्हाका म्हजें कितें गरज आसा तें मेळ्ळ्यार पुरो. आवय बापायक ती कशें गळटात, कितले कश्ट काडटात, कितले सॅक्रिफीस म्हजे पासत करतात तें म्हाका पडोवन तो सोंगना. म्हाका गरज आसा मोबायल, म्हाका गरज आसा लॅपटॉप, म्हाका गरज आसा बायक, म्हाका गरज आसा कार, तें म्हाका दिजें. थंय म्हज्या भाव भयणीनो, थोड्या दिसा आदी हांवें एक व्हिडियो पळयलो. भुरगो व्हिडियो गेम खेळोन आसा आनी आवय किचनांतल्यान भायर येतना कितें गे पांयाक लागून मेजाचें देग लागून रगत वळोवन सकयल पडल्या. पूण भुरगो पळयता, कांयच करिना. गेम खेळटा, आवयक पळयता, कांयच करिना. आवय थंयच जीव सोडता. दुसरें, भुरगें आसा, न्हवरो आसा, अनैतीक संबंदाक वळख जावन न्हवऱ्याचे कश्ट, भुरग्यांचे कश्ट कळोंकूच कळना. आपणाचें दादोसपण मात्र जाय, दुसरें कितेंच दिसोंकूच दिसना. दुसऱ्यांच्यो गरजोय दिसनात, दुसऱ्यांचें बरेंपणूय दिसना. आपूण जियेल्यार पुरो, म्हजें जिवीत जियेल्यार पुरो म्हणची एक स्त्री वा दादलो. ही दोन गणितां हांवें तुमच्या मुखार दवरलीं. ही नीज जावन आसलीं गणितां. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या वांजेलांत सांगच्या त्या ग्रेस्त मनशा आनी लाजाराच्या त्या काणयेक सरी जातात. ह्या वांजेलांत आमी पळयता त्या ग्रेस्त मनशान कोण्याकच अन्याय केल्लो ना. खंयच्याच रितीन वायट संवयो ताका नातल्यो. आपणें ताणें कश्ट काडून गळयल्लें तो पितांबर वस्तुरां घेवन न्हेसतालो आनी सदांय फेस्तां करून गमात मारतालो. खंयचीच ताची सूख ना. पूण ताच्या घरा बागलार एकलो भिकारी आसलो. ताची रुवां ताका दिसतालीं, ताचेच पेटे वचोन रुवां लेवतालीं ताका दिसतालीं. पूण तो मात्र कितेंच करिना जालो. हें जावन आसा ताची व्हडली सूख. त्या देखून ग्रेगरी द ग्रेट म्हणटा आमी, हो आमकां ह्या इंडिफरन्स स्पंदन करिना जाल्या मनोभावाक आमी कशें पावता म्हणून आमकां सांगता आनी ताका तो परिहारी दिता. पयल्यान पयलें दुसऱ्यांच्या गरजांक स्पंदन करिना जावच्या त्या परिस्थितीक आमी पावता कारण रुटीन. तेंच आमी करून बसचें. कांय जायना, चलता. इल्लें सोरल्यार जाता, इल्लें सोरल्यार जाता, इल्लें सोरल्यार जाता. हांव सोर जातां, दुसऱ्यांचे कश्ट कळना आनी दुबळ्यांक सयत हांव लुटतां. एक डॉक्टर ऑपरेशन करचो, ऑपरेशन करून करून ताचे ते इमोशन्स, भावना सगळीं उणी जाताना मनीस एक कॉमोडिटी मात्र दिसता, पयशे मात्र दिसतात, बिल्लां व्हडलीं व्हडलीं जातात, पूण मनशा जिविताक मोल ना. एक टिचर ट्युशन जावंक पुरो या इस्कॉलान जावंक पुरो शिकयतना आपणाचें काम बरें करून शिकोवचें म्हण चिंतिनासतना जाय जाल्यार शिकतलीं म्हणून म्हजें काम करता म्हणून दुसऱ्यांचें बरेंपण चिंतिनासतना करचें तें इंडिफरन्स. म्हाका दुसऱ्यांची गरज ना, म्हजें पोट भरल्यार पुरो. म्हज्या कुटुंबांत म्हाका म्हजें कितें गरज आसा तें मेळ्ळ्यार पुरो. आवय बापायक ती कशें गळटात, कितले कश्ट काडटात, कितले सॅक्रिफीस म्हजे पासत करतात तें म्हाका पडोवन तो सोंगना. म्हाका गरज आसा मोबायल, म्हाका गरज आसा लॅपटॉप, म्हाका गरज आसा बायक, म्हाका गरज आसा कार, तें म्हाका दिजें. अशें म्हज्यात चिंतपाणी बरोवन म्हज्यात गरजांक मात्र हांव आशेतना हांव दुसऱ्यांच्या गरजांक स्पंदन करचें चुकतां
कारण म्हजें काळीज दारूण जाता, हेरां पासत दारूण जाता आनी सवकास सवकास हेरां पासत म्हजो मोग मोरता. आनी म्हजें तावन कितें दिसल्यार कितें खरी येत आसल्यार हांव करिना जाता. त्या देखून आमी सदांय मिसा वेळार हांव पातकी म्हणटना बऱ्या तरान सांगता हांवें वायट आदारून आनी बरें सांडून म्हज्यान कितें बरें करी येतें तें हांवें करिनासतना हांवें चूक केल्ली कोण्णी कुमसार जायनात. कित्याक बरें हांवें करिनातलें तें म्हज्या दारूण काळजांत न्हू म्हज्या मोतीक येदोळ येवंक ना. त्या देखून आमी सदांच अंतस्करणाची झडती करी जाय. हांवें म्हजें काळीज दारूण केलां गी. म्हाका देवान दिल्ल्या संबंदांक हांवें काळीज दारूण करन म्हजे संबंद हांवें मोडल्यात गी. म्हज्या गरजांक मात्र आशेवन हेरांतय संबंद जोडल्यात गी. जिवितांत म्हजें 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 म्हणलें मात्र करन पयशे पुंजावन या हेर करन हेरांक केदळास दिर्वें देवान दिल्लें म्हूण चिंती नासतना दंड दिर्वें दिवचें देवान आनी तें देवाच्या बऱ्या कामाक देवाचो मोग दाखोवंक दया दाखोवंक जर उपयोग करिना तर तें कितलेंय आसोन फायदो ना. तांकां आमी पुरपुरता आनी गाळी शिरापुत घालता. आनी अशें आपणाच्यात होरबोशान बरोवन स्वार्थान बरोवन जियेवचो मनीस ग्रेस्त जाता आनी बाकीचो लोक दुबळो जाता आनी दुबळ्याचे कश्ट ताका दिसनात कारण ताचें काळीज दारूण जालां. आनी हें दारूण काळीज भायर येजय तर हांवें दिसान दीस म्हजें तावन भायर येजय. ताका म्हणटात एक्टीव कंपॅशन म्हणून. म्हळ्यार हांवें क्रियात्मक तरान म्हजें तावन भायर येवन जायना म्हज्यान करूंक जायना जाल्यार हांव करता म्हणून हेरांक बरें करी जाय. तो पिडेस्त ताका चलोवंक जायना म्हाका ताचे गायनी पळोवंक जायनात जाल्यार व्हडणी हांव येतां ताका उखलतां म्हणून हांवें हात दी जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो हें पयलें जाल्यार दुसरें एक्टीव कंपॅशन आमकां गरजेचें. आनी हांगासर आमी दुसरें पळयता तो जिवंत आसतना ताणें लाजरासाची वळख धरूंक ना पूण येमकोंडाक थंयसर गेल्या उपरांत अब्राहमाच्या सायडीक बसुल्ल्या लाजरासाची ताका वळख जाली. थंय तावन तो बोब मारता अब्राहम बापा त्या लाजरासाक धाड इल्लेशें उदक काण घेवन हांगा धाड म्हजी हांगासर सगळें जीव उलपता उज्यान आनी तशेंच त्या लाजरासाक म्हज्या भावा कडेन धाड म्हजे भावी तशेंच करनासात. मोगाच्या भाव भयणीनो ग्रेगरी द ग्रेट आमकां दुसरें सल्ला दिता. तुजो भाऊ तशेंच करनासा तर आज घरा वचोन ताका बेश्टाय देवाची झडती सांग ताका बेश्टाय गरज आसा. जर तूं बेश्टाय नाय देवाच्या जडते विशयान ताच्या लागीं उलयनाय तुज्या भावूय त्याच उज्यांत तुजो भाव तुजी भयण म्हजो भाव म्हजी भयण त्याच उज्यांत उलपतली. त्या देखून ते दाळा बोब मारन कितेंच जायना. त्या देखून तूं सर्गाक वचोंक आशेताय तर आतां एक्टिवली करेक्ट युअर ब्रदर, एक्टिवली करेक्ट युअर सिस्टर, एक्टिवली पार्टिसिपेट इन द वेलनेस ऑफ द सोसायटी. क्रियात्मक तरान धैर्यदीक जावन ह्या समाजाचें म्हज्या कुटुंबाचें म्हज्या भाव भयणीचें बरेपणा पासत वावर आतां वावर. त्या देखून संवसारांत वायट जावनूच आसा पूण कोणूच आवाज काडिना. सुखी जाता दिसता पूण उलवचें कोण्णी नात. कित्याक उलयल्ले कुडले आमकां लागाड काडटात कोण ना. हांवें कित्याक उलय जाय आसूं दी दुसरें उलयतले तो करूं दी फादऱ्याक कोणें जाय जाय ताचें पूत जावं दी ताची धू सिस्टर जावं दी म्हजो पूत म्हजी धू म्हाका मात्र जाय. अशें आमच्या जिवितांत म्हाका मात्र जाय म्हणून आमी बसतना संवसाराचें वायट वाडटा वाडटा आनी एक दीस म्हज्यात कुटुंबाक ग्रास येता. आनी अशें जावनूच आसा आमच्या संवसारांत आमकां दिसता
तशें वायट येवन तुजें कुटुंब ग्रासूंच्या की हांवें धैर्यादीक जावन जेजू बरी म्हजो जीव दिवचो बरो न्ही गी. त्या देखून जेजून फाटी सरोंक ना. त्या देखून सा पाऊल सांगता रोमाकारांक बरोवन चॅप्टर 5 वर्स 8 आमी पत्की आसतना तो मेलो म्हणून. आमी पत्की आसतना तो फाटी सरोंक ना. मनशा कुळाक नास जावच्याक पत्का तावन ताका मेकळें करच्या पासत तो मनीस जालो आनी खुर्सार आपलो जीव दिवन ताच्या रक्तान आमकां ताणें पवित्र केली. त्या देखून सा पावल मुखारसून सांगता चॅप्टर 5 वर्स 9 and 10 एक बऱ्या मनशा पासत कोणी जीव दिवंक तयार आसत पूण वायट मनशा खातीर कोणी जीव दिवंक तयार ना. सोमी वायट मनशा खातीर आमच्या खातीर ताणें जीव दिलो आमकां बरी करच्या पासत. आनी 11 तो म्हणटा 10 वर्स 10 आमी दुस्माना बरी जियेवन आसतना ताच्या एकल्याच पुताच्या बलिदाना मुखांतर आमकां ताणें बापा थंय राजी केली. आमकां ताणें राजी केली. त्या देखून तिसरें गरजेचे विशय म्हळ्यार आमच्या जिवितांत एक्टीव एक्झॉर्टेशना उपरांत आमी जाय आसचें गरजेचें म्हळ्यार दावीद रायाक नातान प्रवादीन सांगिल्लें बरें अशें तो आयकना. त्या देखून ताका तुमी इल्ले क्रिएटीव जाय चिंती जाय. थोडे फावटी तुजी बायल या तुजो नवरो मस्त रागार जाता बेश्टेंच रागार जाता जाल्यार कितें करचें. तूंय रागार जायनाका पयस रावनाका. सांग तूं रागार जातना कितलें सोबीत दिसताय. तूं रागार जातना कितलो सोबीत दिसताय. ऑपोजीट एक्ट ऑपोजीट कित्याक राग करन ताका आतां नियंत्रण ना. ताका कळीतच ना तो कितें करता म्हणून या ती कितें करता म्हणून. अशें आसतना क्रियात्मक तरान तांकां सांग तूं राग करतना म्हाका अशें भोगता. तूं राग करतना म्हाका अशें जाता. मागीर मनीस समजता सवकास समजता. त्या देखून वेळ घे सोंसणीक जा आनी तुजें तोंड कितें करूंक जाता ताचें तोंड फाटी सारनाका. आनी 11 तुजें जिवीत बरें बांद. तुजें जिवीत तुजें संबंद तुजो भावार्थ बरो बांद. हेरांनी पळोवन म्हणी तांचें तें नासपंदन करचो तो मानोभाव तांणी सोडी जाय. त्या देखून तुजें जिवीत घट्ट बांद आनी तुज्या जिवितांत बांदल्या उपरांत हेरांक थोडें बांदूंक शिकय. कारण तुका देवान दिल्ली कुरपा पावता. तुजें तें उणें जायना. तुज्या कुरपेन तूं वाडोवनूच वेताय आनी तुज्या कुरपेंत तुवें गळिल्ल्यांत तुका उरता मात्र न्ही हेरांकय दिवंक जाता. त्या देखून एक प्रॅक्टिकल सजेशन म्हळ्यार तूं बरें गळ. तुजें एफडी कर हांव करिनाका म्हणोना. एफडी कर पूण इंट्रस्ट तो बँकान दिवचो न्ही गे. पळय तुवें गळिल्लो न्हय तांतलें म्हण इल्लेशें दिवंक प्रयत्न कर. ते दाळा दुसऱ्यांचें बरें जाता. पूण आमी कितें करता म्हज्यात या ग्रेस्त मनशा बरें म्हज्यात स्वार्थान हांवूच गम्मत मारता आनी एक बरो शेजारी जावंक बरो सामार्यगार जावंक बरो मनीस जावंक सुकता. त्या देखून पयलें म्हजें जिवीत बांदल्या उपरांत म्हज्या बऱ्यापणाचो वांटो हेरांक वांटूंक हांवें मुखार वचूं जाय. म्हज्या बऱ्यापणाचो वांटो संतोशान हांव वांटतना हांव हेरांक संतोश दितां आनी हेरांचें जिवीत बरें जाता. विशेश जावन आमच्या संवसारांत आसच्या निर्गतिकांक दुबळ्यांक गरजेवंतांक आमी पावतना तांणी आमकां थँक्यू म्हणची गरज ना. देव तुका सर्ग उक्तें करता आनी तुका बरें करता. हेंच जिवीत आमचें जावं. आमेन.